ऑथेंटीक गोवन होममेडाचेर आज आमी सोयेच्यो गोड नेवऱ्यो करपाक पळोवया। चला सुरवात करूया। नेवऱ्याचे पाते करपाक हांगा हांवें 2 कप मैदो घेतला। ताजे मागीर हांगा हांवें 1 कप भाजिल्लो रवो घेतला, तो घालता। हांगा हांवें पाव कप गरम तूप घेतला, तें घालून घेता आनी रुची प्रमाणे मीठ घालून हे सगळे इन्ग्रेडियंट सारके मिक्स करून घेता। पळयात काय बरें घट्ट जालां पीठ, अशें घट्ट जावपाक जाय। आतां हांव हातून इल्लें इल्लें करून उदक घालून पीठ कालोवन घेता। पीठ पळयात आमचें जाल्लें आसा। आतां हाजेर हांव एक वोलो कपडो घालता आनी 2 वरां दवरता। पीठ कालोवन जाल्लें आसा। आतां आमी नेवऱ्यांनी भरपाचो पिठो करया, जाचे खातीर हांवें हांगा 1 कप सोय घेतल्या, जी हांव भाजून घेता। सोय भाजतकर नेवऱ्याचें शेल्फ लायफ वाडटा। म्हाका एक 10 मिनटां लागलीं सोय भाजपाक। आतां हातून हांव पाव कप भाजिल्लो रवो घालून घेता आनी एक 5 मिनटां भाजून घेता। सोय आनी रवो आमचो जाल्लो आसा। आतां हांव हें मिश्रण बश्शेर काडून न्हिवपाक दवरता। पिठो आमचो न्हिविल्लो आसा। हातून आतां हांव अर्द कप पिठी साकर घालून घेता, 2 टेबल स्पून भाजिल्ल्यो तिळयो घालून घेता आनी अर्द टीस्पून वेलचे पिठो घालून हो सगळो पिठो सारको मिक्स करून घेता। पिठो आमचो तयार आसा आनी पिठूय आमचें तयार आसा। नेवऱ्याचें पातें लाटपाक सुरवात करया। सगळ्यान पयलीं हांव हे पिठाचे लिंबायेदे अशे गुळे करून घेता। तुम्ही जर म्हजे तिक्षे नेवऱ्यांचो व्हिडिओ पळोवना आनी तुमकां जर हे चवथीक करपाक जाय जाल्यार तुमच्यांनी तो पळोवं येता। लाटफळ्यार इल्लें पीठ घालया आनी पाती लाटपाक सुरवात करया। हे चवथीक तुमी ह्यो नेवऱ्यो मुद्दम करून पळयात, तुमकां त्यो आवडटल्यो। पाती आमचे लाटून जाल्ले आसा। अशीच हांव बाकीची पाती लाटून घेता। तुमकां जर लाडू चिवड्याच्यो रेसिपी जाय जाल्यारूय हांवें अपलोड केल्ल्यो आसा। पाती आमची लाटून जाल्ली आसा। आतां आमी नेवऱ्यो भरपाक सुरू करया। असो 1 कुलेर पिठो देगो सोडून भरपाचे। चडूय भरत जाल्यार नेवरी फुट्टा। पात्याचे देगांनी कापसान उदक लावन घेता आनी पातें सारकें फोल्ड करून बोटांनी चेपोवन घेता। नाजाल्यार नेवरी तळपाक लागतकर उगडटा आनी तेलान सगळो पिठो जाता। आतां चिन्नकातनें घेवन हांव सारकें अशें देगांनी ही एक्स्ट्रा देग आसा ती काडून घेता। पळयात काय बरो डिजायन जाला पळया। अश्योच हांव बाकीच्योय नेवऱ्यो करून घेता। तुम्ही जर चॅनलार नवी आसा जाल्यार चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी बेल बटन दामपाक मात विसरूं नाकात। म्हणटकर फुडले खेपे तुमकां व्हिडिओ पयलींच पळोवपाक मेळटले। आमच्यो नेवऱ्यो तळपाक तयार आसा। तेल गरम जालां जाल्यार पळोवपाक असो पिठाचो गुळो करून तेलान सोडपाचो। तो असो वयर आयलो म्हणजे तेल तापलां। आमी आतां एक एक करून ह्यो नेवऱ्यो तळून घेवया। गॅस मोठोय करपाचो ना, मातसो बारीक दवरपाचो, नाजाल्यार रोखड्योच तांबड्यो जातात। तुम्ही जर ह्यो नेवऱ्यो करून पळयल्यो जाल्यार कश्यो जाल्यो आनी कश्यो लागल्यो तें मात म्हाका कमेंटान कळयात। नेवऱ्यो आमच्यो जाल्ल्यो आसा। कलर पळया काय बरो आयला आनी काय बऱ्यो फुल्ल्या। अशें एका परातीर असो पेपर घालून घेवपाचो आनी ताजेर ह्यो नेवऱ्यो काडपाच्यो। म्हणटकर कितेंय एक्सेस ऑयल आसल्यार तें ड्रेन जावन वता। अशेच पद्दतीन आतां हांव उरिल्ल्यो नेवऱ्यो तळून घेता। आमच्यो सोयेच्यो गोड नेवऱ्यो खावपाक तयार आसा। तुमकां जर व्हिडिओ आवडला व्हिडिओक लायक करात आनी सोयऱ्यांक आनी फ्रेंड्सांक व्हिडिओ शेअर करात। हॅप्पी गणेश चतुर्थी।